बांबोळी गोवा वेल्हा सारकिल्या गांवाच्या शारीकरणाक सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान विरोध केला। त्या संबंधात चीफ सेक्रेटरीक मेमोरंडम दिवपाक तो गेल्लो, पूण चीफ सेक्रेटरीन ताका फोटो काडपाक दिलो ना। ह्या वयल्यान ऑफिसांतल्यान भायर काडलो। विरेशान ह्या घडणुकेचो निशेध केला। हे कोण जाप दिवपाक तयार ना आणि चीफ सेक्रेटरी जाप दिवपाक तयार ना आणि हे जे ऑफिसर कितें जालें कितें केलां हांव व्हिडिओ काडटा। तुम्ही म्हाका रायट ना म्हाका काडपाक सांगलो व्हिडिओ काडटा हांव केबिनान तुमी हांव भायर आसा हांव भायर आसा व्हिडिओ काडपाक म्हाका तुमी ऑर्डर दाखया व्हिडिओ काडपाक अलाउड ना म्हणून ऑर्डर दाखया। हे आयज म्हाका हांगांतल्यान वच म्हणटा हे खंयच्या हेजेर उलयता ऑफिसर्स हांकां कोण ऑर्डर दिता कित्याक काडटा हांव व्हिडिओ काडटा हांव व्हिडिओ काडटा लोकांकूय कळपाक जाय तुमी हांगा कितें करता ते हांगा ब्युरोक्रेट्स कितें करता हे लोकांक कळपाक जाय। आतां ह्या ब्युरोक्रेट्सांक सदां विचारपाची गरज आसा। ह्या ब्युरोक्रेट्सांक दिसता कितें आपूण करतले तें चलता। टॅक्स पेयर मनी आयज लोक गरीब जनता गोंयची जे पयशे भरता तेचेर ह्या ब्युरोक्रेट चलता आनी ह्या ब्युरोक्रेट्सांक मारले मस्ती गोंग जायटा आनी म्हाका वच म्हणटा बरें दारात बंद करची पडटली। ह्या सरकारा ह्या बीजेपी सरकार आसा पळय आनी हेचे ब्युरोक्रेट जे आसा पळय हांकां अशी दारां बंद करची पडटली फुडले। गोंयांतल्या 56 गावांचे शारीकरण करपाचो घाट गोंय सरकारान घातला। गावांच्या शारीकरणाक विरोध करपी निवेदन भेटोवपाक सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार मुखेल सचिवाच्या ऑफिसांत गेल्लो। निवेदन भेटयतना एक फोटो काडपाचो यत्न केलो, पूण चीफ सेक्रेटरीन मनाय केली। इतलेंच न्हू, विरेशाक भायर काडपाक लायलो। सचिवाचे आणि सरकाराचे हुकुमशाहीचो विरेशान खर उतरांनी निषेध केला। आयज हांव चीफ सेक्रेटरीच्या ऑफिसान येयल्लो आनी चीफ सेक्रेटरीक मेमोरंडम सबमीट करपाक तुमकां खबर आसतलें रिसंट नोटिफिकेशन अर्बनायझेशन ऑफ विलेजीसाचें नोटिफिकेशन काडलेलें आनी तितून 56 विलेजीस ह्यो 56 विलेजीस अर्बनायज करतल्यो म्हणून अर्बन विलेजीस काडलेले। तितून 3 विलेजीस ज्यो आसा त्यो आमच्या गांवांतल्यानल्यो बामलीम गोवा वेला आनी मोरकुरीम ह्यो 3 विलेजी आसल्यो आनी हांव मेमोरंडम सबमीट करपाक लागून चीफ सेक्रेटरीक गेल्लो आनी चीफ सेक्रेटरी हे मेमोरंडम सबमीट करता आसतना हांवें एक रिक्वेस्ट केली की हे मेमोरंडम सबमीट करता तेन्ना एक फोटो काडचो म्हणून, पूण चीफ सेक्रेटरीन हे म्हाका डिनाय केलें की फोटो काडपाक दिवना आपूण हे दिवपाक शकना म्हणटा। पण हांव एक विचारपाक सोदतां की गोंयांत जेन्ना व्हडले फंक्शन्स जाता तेन्ना मिनिस्टर सीएम सगळे चीफ सेक्रेटरी वांगडा आसता आनी आयज आमकां ह्या ऑफिसांतले हांगा भायर काडूंक सोदता। आतां म्हाका एक सांगा की हे गव्हर्नमेंट ऑफिस जावं हो चीफ सेक्रेटरी कोणाचो चीफ सेक्रेटरी हांगा एटिट्यूड दाखयता हो सरकारी अधिकारी जे आसा ब्युरोक्रेटान अलाउड ना म्हणटा हे। आतां ब्युरोक्रेटान अलाउड ना म्हणटा आनी आमकां भायर घालता इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह। आमी हांगा कित्याक गेल्या आमी बोवाळ घालपाक गेल्या एक सिंपल सांगलें की मेमोरंडम सबमीट करता तेन्ना एक फोटो काडचो म्हणून कित्याक आमकां कळपाक जाय की मेमोरंडम सबमीट केला म्हणून। पूण हांकां जाय तशी हे सिग्नेचर करता एफिडेविट करता नोटिफिकेशन काडटा ऑफिशियल गॅजेटाचेर हाडटा आनी हांगा येवन म्हणटा की आमकां फोटो काडपाक ना म्हणून। आयज हे ब्युरोक्रेट जे आसा हे भायरसून येयल्या आनी हांगा गोंयांत येवन आपल्याची शाणपणां करता। हांगा लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सगळी काबार जाल्या ते तांकां पडलेलें ना, पूण हांगा इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक ते आयज फोटो काडपाक अलाउड करिना म्हटल्यार ही जाय सद्याक डिक्टेटरशीप जाल्या ह्या सरकाराची आनी ह्या अधिकाऱ्यांची ब्युरोक्रेटांची। हांगा सिंपल जे मेमोरंडम सबमीट करतले बाकीचे तुमी पळयता आसतलो व्हडल्यो कंपनी येता व्हडले हे येता भायरसून येता तेंचे कडेन एमओयू सायन करपाक हो चीफ सेक्रेटरी उबो रावता, मुखेलमंत्री तेंच्या वांगडा उबे रावता। ह्या सगळ्या वांगडा तांकां फोटोग्राफ काडपाक अलाउड आसा, नाल्यार एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह वांगडा फोटो काडपाक आनी जेन्ना मेमोरंडम सबमीट करता तेन्ना अलाउड कित्याक ना। आनी हे जेन्ना ऑफिसर आमकां भायर मारपाक म्हणटा तांकां भायर काड म्हणटा। ही डिक्टेटरशीप जाल्या ना, ही दादागिरी जाल्या, हुकुमशाही जाल्या। हांगा सद्याक सरकार जो आसा तो सरकार भियाल्लो आसा आनी प्रत्येक टायमार आतां 56 विलेजीस ज्यो आसा त्यो अर्बन विलेजीस करपाक सोदता। कोणाक विचारून केलें?